मोगाच्यानं माई मोगाचो नमस्कार. हांव विली सिल्वेरा, तुमी म्हाका वळखता एक तियात्रीस कसो गोंयच्या शहरान पोरसोळटा. तर म्हाका दिसलें हे फावटी जिल्ला पंचायत इलेक्शनाक हांवें बसचें म्हणून. आनीक आरजी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही पार्टी म्हजे सोशी आयली तेन्ना हांवें ताका वैकार दिलो, कित्याक हे पार्टीन जायतो बरो वावर गोंयचे बसत केल्लो आसा. ही आमची गोंयकारां पासत गोंयची आयडेंटिटी सांबाळचे पासत ताणें जायतो वावर केल्लो आसा. म्हाका न्हू आमी पॉलिटिक्सान पळयत जाल्यार आतां जायतो बदलाव आमकां मेळटा, जायतो भ्रश्टाचार आमच्या गोंयच्या पॉलिटिक्सान भितर सरलेलो आसा. हाचेर निशेध मारचे खातीर आमकां नवे पिळगेची नव्या युगाची गरज आसा. तर हेच मनान दवरून हांव हे इलेक्शनाक बसलेलो आसा. आनीक म्हाका पुराय तुमचो तेंको मेवतलो म्हणून हांव आश्वासन दवरतां. आनीक सगळे म्हजे सांगाताक रावन एक तुमचो रेप्रेजेंटेटीव कसो हांव हे नुवे जिल्ला पंचायत वाठारांत म्हाका तुमी निवडून हाडटलेत म्हणून हांव आस बाळगितां. तर आमचे पार्टीचे मोटिव्स आसात ह्युमन डेव्हलपमेंट, स्किल्स आनीक जॉब्स सगळ्या युथांक, तेच परी वुमन एम्पावरमेंट आनीक नितळसाण ग्रीन विलेज सांबाळचे खातीर आनीक सगळे कडेन सेफ आमकां गोंयकारांक सेफ. कित्याक आतां आमी पळयत जाल्यार जायते रेप मर्डर्स आनीक जायते मारामारी गोंयच्या वाठारांनी चालू आसात. हाचेर बंदी हाडची आमची एक चिंतप आसा. तर मागता तुमी तुमचो मोलादीक शिक्को हे फुटबॉलाचेर मारून म्हाका तुमचो रेप्रेजेंटेटीव कसो वेंचून काडचो. दिसता न्हू खूब शॉर्ट पिरियड आमकां आसा. 20 तारखेर इलेक्शन आनीक आमचे लागीं वेळ ना, सगल्याच्या दारांनी हांव पावचो ना. आनी पूण म्हजे सपोर्टर्स आनीक म्हजे वांगडी तुमच्या घरांनी येतले तेन्ना तांकां बरो येवकार दियात. आनी कितेंय तुमच्यो अडचणी आसा जाल्यार तांकां सांगात, ते म्हाका सांगतले. आनीक हे आमी अडचणी सुटावे करूंक वावुरतले. हांव सगल्यांक आश्वासन दितां की हांव तुमचे बसत आसा आनी तुमी म्हजे बसत रावात आनी म्हाका निवडून हाडात. 20 तारखेर हो तुमचो मोलादीक शिक्को फुटबॉलाचेर मारात आनीक म्हाका तुमचो रेप्रेजेंटेटीव कसो वेंचून काडात. Vote for football.